रॉबर्ट फर्नांडीस आयज प्रेस घेवपाक इतलेंच कारण की सगळ्या मांद्रेच्या लोकांक आनी ह्या लोकांकूय खबर आसली की आमची एक जुनस वाड्याची मारिया फर्नांडीस ही आमचो डेजमन आनी जोझफ हांची आवय एक गाडयेक कितें एक हादसो जावन ती सोंपलेली आसली. त्या टायमार आमी एज अ पंचायत आमी पयलींच मिटींग केलेली आनी त्या टायमार जायते लोक फुडें सरलेले, मांद्रेचे लोक सगळे आमच्या सपोर्टाक येयलेले आनी तांकां पयलो हांव काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मांद्रेच्या लोकांक ज्या मनशांनी हे आमचे गजाली ह्यो जो हादसो घडलो त्या हादशाक लागून तांणी जायतो हेल्प केलो आनी कॉपरेशनूय केलें. तेच भाशेन आमचो आमदारूय आसलो, आमदारांनी जायतो सपोर्ट केलो. त्या टायमाचो TI शरीफ ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आमकां कॉपरेट करून आमची केस रजिस्टरूय केल्ली. आनी त्या टायमाचो आमचो सरपंच आमचो प्रशांत नायक आसलेलो, आतांचो प्रेझेंट सरपंच हांव रॉबर्ट फर्नांडीस आनी म्हाज्या सांगाताक आसा आमचो किरण सावंत जो प्रेझेंट मेंबर फुडें सरपंच जातलो. सो इतलेंच सांगता की एक वळटल लोबन व्हिडिओ व्हायरल केलो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक कोंगटी रावन तेणें मांद्रेच्या लोकांवर चिंतलें, ताणें बी जायतो हेल्प केलो. सो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रेस माध्यमांतल्यान ताका सांगपाक सोदता की ताणें फाटीं आमकां एक प्रेस माध्यमांतल्यान विचारलेलें की मांद्रेचे हे 3 मेंबर कोण ज्या मनशांनी 1-1 लाख दिवपाचो थारायल्लो. ते 3 मनीस हांव एक रॉबर्ट फर्नांडीस सरपंच, आदलो सरपंच प्रशांत आनी किरण सावंत. आमी त्याच टायमार अनाउन्स केल्लें जेन्ना तो हादसो जाल्लो आनी विदीन 1 or 2 days आमची मिटींग जाल्लेली. तेन्ना आमचो डेजमन आनी जोझफ हांची परिस्थिती सामकी वायट आसलेली आनी तांकां सादें घरूय नासलेलें आनी आवय फाटल्यान कितें तरी तांकां सपोर्ट करचो म्हणून पयलें अनाउन्समेंट आमी केल्लेलें तिगांनी. कित्याक आमकां कोणें सांगूंक ना, आमकां दिसलें सो आमी केलें. बट एकूच आमचें कंडिशन आसलेलें की ते पयशे आमी तांकां रायट टायमार जेन्ना ते घर बांदलेले त्या टायमार आमी दितले. सो आयज तांचें घर बांदून ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा. सो त्या टायमार मातसो उशीर जालो तांकां चॅक दिवपाक कित्याक आमी तिगूय वांगडा मेळनासले. आयजूय आमचो प्रशांत नायक आमचे बरोबर ना. सो ताणें म्हाका सांगलें की तुमी प्रेस घ्या आनी आपलें नांव मेन्शन केल्यार पुरो. सो तो आपली चॅक उपरांत दितलो. सो आयज आमचे मदेगांत ताची मामी आसा, मामाची बायल आनी जोझफ आसा. सो आमी आयज तांकां चॅक हँड ओव्हर करतात. रॉबर्ट भावान आमकां खूब आदार दिला. आमी 2 दिसांनी वर आसा तेणें आमकां केन्नाच एडवायस हाडूंक ना. तो किरण भाव आमकां सदांच कितेंय मेळलो जाल्यार काय आज तुका बरें दिसलें आनी तेंचे काळजान सामकें देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है. ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए. तेरे हाथ में क्या है? पंचामृत नमक. अभी तो आते ही बोलेगा ना कहाँ है मेरे पकोड़े. आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले. और ये लो तुम्हारे पकोड़े. मेरी तरफ से बिरयानी. ये तुम्हारी फेवरेट खीर. स्वाद का कोई धर्म नहीं होता. पंचामृत, भारत की पहचान. घर घर में पंचामृत.